दत्त जयंती आमच्या वाड्यार वार्षिक वर्षावर जे जाता खूप बरें दिसता आनी पयस पयच्यान लोक येतात आनी आशिर्वाद घेतात. ही आमची दत्त जयंती योगायोगान जाली. ब्रह्मेश्वरान आमचं पायाभरणी केली. मोठमोठे दिग्गज आमकां लाभले. आमकां मोठ्या मोठ्या लिडरांनी आमकां सपोर्ट केलो. ही व्हडली मोठी नाना बाबा सारख्या मनशान आमकां सुरवातीक आमकां वयर हाडले. राजी बाबा आसा आमच्या वांगडा आनी सगळे लिडर आसा. सगळ्यांची नांव हांव शकना पण ह्या लोकांनी आमकां वयर हाडले. आमचो जागृत देवस्थान आमच्या ह्या वाड्याक ओरुले म्हणटाले पण ओरुले म्हणून कोण वळखनासले. ज्या वेळी ब्रह्मेश्वरान ह्या वाडीक दत्तवाडी म्हणून नाव दिले तेन्ना ही भरभराट जाली. वाड्यातल्या लोकांची जाली, भायल्या लोकांची जाली, लिडरांची जाली. सगळ्यांचे मनोकामना पूर्ण झाले. आमकां खूब मी अध्यक्ष झालो 3 वर्सां पयलीं तेन्ना आमी एकामेकांक मेळून मेळटा. दत्तवाडी संस्थानाचो हो 16वो वर्धापन दिन आसा आनी बारीकशे खंयचे लोक ते हांगा उगवल्ले ते आतां व्हडले स्वरूप येयला ताका. आनी तशें भाविकांची हांगा ना म्हणटा खूब गर्दी आसता आनी ते भाविकां खातीरूच आमचें हें देवूळ चलता. आनी आमची संस्कृती खंय तरी आमी घट धरूंक जाय. हिंदुत्व आमी धरूंक जाय घट. कित्याक आमच्या आतां जे भुरग्यांक आसा ते फाटले दाखोवन दिवंक जाय की देवळां कितें आनी देवळाचें म्हत्व कितें आसा. आनी हे हितूनच्यानूच देवळाच्या हितूनच्यानूच आमकां सामाजीक क्षेत्रांत वावर करूंक जाय. आमचो वर्धापन दिन 16 वर्धापन दिन आमी 5 दीस हांगा कार्यक्रम आसतले. 5 दिसा कार्यक्रम जावन मागीर तेच्या पयले दिसा दत्त जयंती दुसरे दिसा एक नाटकुलें आसता. तिसरे दिसा आमचे सत्यदत्त पुजा आसता. तशेंच चवथ्या दिसा एक नाटकुलें आसता आनी एक कार्यक्रम कसो आमी सत्कार मागीर आनी लास्ट दिसा आमचो एक परत नाटक आसता आनी तशेंच सत्यनारायणाची पुजा आसता. सगळ्या वास्कोकारांक पुढे गोंयकारांक दत्त जयंतीची हार्दिक शुभेच्छा. येयली 16 वर्सां जाली दत्तवाडी संस्थान दत्त जयंती साजरो करता. बड्या मोठ्या हेतून प्रमाणान करता आनी 5 ते 6 हजार लोक हांगा महाप्रसाद घेवन वयता. परत हो आमचो आख्या वास्कोन सगळ्यात मोठी देवूळ म्हणजे दत्तवाडी उरल्यान आसता आनी बरें दिसता. आमकां आयज आमी जे स्पेशली म्हाज्या सांगता हांव आयज नगर अध्यक्ष आसा आनी कावन्सिलरूय ह्या वार्डाचो. म्हाजी मिसेसूय पयली आसली. आमकां ह्या आमच्या दत्तवाडीन ह्या देवस्थानान खूब मोठो आशिर्वाद दिलो म्हणून आयज आमी हांगा पावले. सगळ्यांनी आशिर्वाद घेवचो, लाभ घेवचो देवाचो आनी महाप्रसाद घेवन. तसोच आमच्या वाड्या ट्रॅव्हलाचेरूय ह्या वर्सा 54 इयर्स जाता आमी दत्त जयंती साजरो करता. लोकांनी थंयसरूय येवचे आनी देवाचो आशिर्वाद घेवचो. आमच्या हिंदू धर्मान मार्गशीर्ष म्हयनो हो सगळ्यांनी एक पावन म्हयनो आमचो. श्रावणा भशेन मार्गशीर्ष आमी मानता आनी आज दत्त जयंती हांगा साजरी जाता. दत्तवाडी संस्थान उरले गेली 16 वर्सां हांगा दत्त जयंती आमी साजरी करतात आनी आमी सगळेच जाणां दत्त महाराज आमच्या जिवनात केलें मोठें स्थान हें करतात. एक खर देवस्थान आनी उल्यांत मारपी देव अशें आमी सगळे मानतात. दत्त महाराजा कडेन कोणें सांगणें केलें जाल्यार तें केन्नाच वाया वचना अशें आमी सगळेच मानतात. तशेंच आमच्या देवाची आज ह्या जयंती आसा आनी त्या निमित्तान आमी लोकांची गर्दी पळयतात ह्या परिसरांत. म्हणजे भाविकांची इतली गर्दी आसा आनी त्या खातीर इतली उमेद जाता. आतां रोखडोच महाप्रसाद जातलो आनी वर्सान वर्स दत्तवाडी संस्थान उरले महाप्रसादाचो कार्यक्रम वर्सान वर्स दवरता. आनी होच न्ही जाल्यार आज आमची देवळां म्हणजे आपली सामाजीक बांदिलकी समजून म्हाका दिसता हाच्या फुडें पसून आजूच दत्त जयंती म्हणून न्ही पूण तांच्या संस्थानाचो कार्यक्रम हो वर्सभर चालू आसता आनी वेगळे कार्यक्रम घेवन लोकांक प्रोत्साहन दिवप. आमचे सामाजीक जे कार्यकर्ते आसात तांकां सत्कार करप, तांकां एक तांची कामाची एक वळख करून दिवप आनी तांकां खंय तरी जाणून दिवप की आमकां तुमचें कार्य जें तुमी करतात तें आमी पळयतात. हाजें हें करप, भुरग्यां खातीर स्कॉलरशीप दिवप, लोकां खातीर एक मनोरंजनाचे कार्यक्रम नाटकां हे सगळें दवरप आनी आमची वेगळी संस्कृती टिकोवन दवरपाचें काम म्हाका दिसता दत्तवाडी संस्थान उरुलें हें कितलीं वर्सां दवरता.